हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, आयज हांव येयल्लें आसा सडा वास्को ह्या एरियेन आनी ही बसल्या ती ब्रायड अंकिता. आयज तिजो हळदीचो दीस आनी आतां देवकार्य सेरेमनी खातीर रेडी जाता. सो अंकिताच्या वांगडा म्हाका तेज्या मम्मीचे आनी भयणीचे मातशें मेकओवर करपा जाय आनी ताजे फाटल्यान म्हाका सुला भाट पावपा जाय. म्हळ्यार आमच्या थंयच नेवरा लागीं थंय म्हाका ब्रायड आसा. मागीर वचून म्हाका ब्रायडल करपा जाय म्हणून हांगा अंकितागेर बेगीनूच स्टार्ट केलें. अंकिता आनी फॅमिली व्हेरी कॉपरेटीव. तेणी हांवें सांगता त्या टायमार ती रेडी रावली. येवचे येवन हांवें स्टार्ट केलें. ताका इंट्रोडक्शन बी कांय घेवंक ना. सो असो ताका सटल लूक जाय. आनी अंकिताचें अशें आसा की जेन्ना ताका हळद लायतली दनपारां आनी तेज्या मागीर पळय ताका न्हाणयतली तेन्ना ताका परत म्हाजी सर्विसीस तेणें बूक केल्या. सो थंय म्हाका सुला भाट ब्रायड करून परत येवपाचें आसा अंकितागेर. ताका मागीर ग्रिटींग सेरेमनीचो लूक दिवपाक म्हळ्यार तेन्ना एक सिंपलसो करपाक. ओके, सो तेजे मम्मीचें आनी भयणीचें चालू आहा. म्हजे आर्टिस्ट आसा तिका न्हेसयता णववारी, मागीर हांव मेकअप करतलें. आनी असो आसा अंकिताचो हो लूक. आनी आतां हांव भायर सरतलें आनी मागीर रोखडेंच पावतलें. सो हेकाच तुमकां कंटिन्यू मेळटलो अंकिताचो सेकेंड लूक जो हांव क्वीक करतलें तें. आनी आतां चुडो घालपाक ताका ऑलरेडी येयल्ली आसा आनी आतां रोखडीच देवकार्य सेरेमनी स्टार्ट जातली. सो फ्रेंड्स, हो मागीरचो सेशन. अंकिताचे देवकार्य बी जालें, हळद लायली, न्हालें. न्हावन तें आतां बसला परत रेडी जावपाक. जस्ट 15 to 20 मिनट्स आसा. लेटूय तेंची मेन म्हणल्यार हळद लावपाकच लेट जालो. ऑलरेडी 4 जाल्या आनी लोकांची गर्दी पडल्या भायर कपलाक लावपाक रावला. सो जस्ट 15-20 मिनटां दिल्या. तितून बेगीन तेजे केस सुकयले. आतां बेश्टोच लायटसो मेकअप करता. बेगीन हेअर तशें म्हाका करपाचें आसा. ताका रोखडेंच भायर धाडूंक जाय. म्हाजो जो सुला भाट म्हाजो हें आसलो ब्रायडल मेकओवर बीन तें सगळें बऱ्या भशेन जालें. ब्रायड बरे भशेन भायर सरली टायमार. थंय चड शूट करपाक मेळूं ना की तेंची गॅस्टाय आसली आनी हांवें ऑलरेडी आर्टिस्ट बी बूक केल्ले. सो हांव हांगा अंकिताचें सकाळचें करता म्हटल्यार थंय म्हाजे ब्रायडाक सगळें स्कीन प्रेप हेअर बीन करून दवरलेलें, णववारी न्हेसोवन दवरलेली. सो हांवें वचून मेकअप केलो तेजो. आनी थोडी गॅस्टां आसली तेजी फॅमिली, तांकांय मेकअप केलो. बाकीचीच ड्रेपिंग सर्विसीस म्हाजे टिमीन दिले. सो तें बऱ्या भशेन जालें, सक्सेसफुली सगळें जालें. आनी टायमार हांव अंकितागेर टायमाच्या पयलींच पावलें. अंकिताची तेंचे मातशी सेरेमनी लेट जाली. सो थंय रावलें आनी आतां अंकिताचें हांव सेकेंड लूक हो करतां. हें जालें. दीस इज द लास्ट सर्वीस ऑफ द डे. सकाळच्यान खूबच आयज काम जालां. खुबशे अशे मेकअप आर्टिस्टांक अशें आपले 100% दिवचेच पडटा, कमिटमेंट दिवचेच पडटा. एकदां बुकिंग्स एक दिसांतल्यान खूब कडेन आसता. सो आपलो टायम मॅनेज करून अशें सगळे कडेन बरी सर्वीस दिवची पडटा. सो दीस इज वन पार्ट ऑफ आवर बिजनेस. आनी जेन्ना क्लायंट सॅटिस्फाय जाता तेन्ना हॅपिनसूय खूब मेळटा आनी मनाक सारकें समाधान दिसता. सो सेम वे म्हाजी ब्रायड केल्या ती हॅप्पी आसली. अंकिताचो मॉर्निंग लूक तेजी मम्मी आनी भयणी तेंच्या वांगडा तेंचोय लूक सुद्दां तांकां खूब आवडलो. आनी आतां हो फायनल लूक ग्रिटींग सेरेमनी जो क्वीक मेकअप आसा पळय तसो म्हाका करपा जाय. साडी ऑलरेडी ताका न्हेसयली, पयली साडी न्हेसयलें तें न्हांवन येतकूच. मागीर ताका हेअर ड्राय केलें, मेकअप घेतलो आनी हेअराचो जस्ट आतां बन घालतलें. सो चलात तर फ्रेंड्स, हो मेकअप लूक कंप्लीट जाता म्हणसर तुमी पळयात, एन्जॉय करात. हांव व्हिडिओ हांगाच एंड करता. मेळुया फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.